नमस्कार, वैफा सांगेम न्यूज चॅनलाचेर आयज आमी सरपंच ह्या नात्यान बुंडा वरकान नेत्रावळी पंचायत क्षेत्राक जो फटिंगपणाचो धुमाकूळ घातला, एकार एक फटिंगपणां आयज मुखार येता आनी ह्या बुंडा वरकाक ज्या तरेन प्रोटेक्ट केल्लो वता, फाटल्यान सपोर्ट कोण दिता, खुर्ची हालता पूण दोनी सायडीच्यान जो सपोर्ट जाय, खुर्चेचे दोके मोडल्या तरी आसतना सपोर्ट दिल्लो वता आनी हो कोण दिता. आतां बुंडा वरकान नेत्रावळी पंचायत क्षेत्राक जो धुमाकूळ घातला, ज्यो चोरी धरल्या, वन बाय वन आमी तुमचे मदीं घेवन येता. बुंडा वरक नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच जाल्यार म्हाका दिसता 2 वर्सां जावन गेलीं. ह्या 2 वर्सांक बुंडा वरकान कितलेशे पाडे वाचले की आपणे जितली कामां ह्या पंचायत क्षेत्रांनी हाडल्या ती खंय कोणेच हाडलेली ना. बुंडा वरकान पाडे वाचतना बुंडा वरक स्वताचीच खंय तरी स्तुती करता की आपल्या इतलो बरो सरपंच नेत्रावळी पंचायत क्षेत्राक कोणच जाल्लो ना. बुंडा वरक सुभाष फळदेसायच्या आदारान जी कामां नेत्रावळी पंचायतीन जावपा खातीर नाल्ल फोडले, नाल्ल फोडली नंतर बुंडा वरकान जी कामां करपाक सुरवात केली, ही कामां टिकल्या काय ना ह्या मुद्द्या वयल्यानूच आमी चर्चा करया. जे आमी नेत्रावळी पंचायत क्षेत्रांनी डेव्हलपमेंटाची कामां, तितूंत रस्ते नवीन बांदप, गणपती विसर्जनाची शेड, नुने हांगा गटाराचें काम, माडाचें काम, MRF शेड, जितली आमी नांवां घेता तितलीं कामां एक तरी बुंडा वरकाचें स्ट्रेट कनेक्शन आसा कमिशनाक. ह्या खातीर बुंडा वरकाक आमी कमिशनाचो सरपंच ही उपाधी दिली. आतां एक सरपंच ह्या नात्यान जो जबाबदार व्यक्ती आसा खंयच्या पंचायतींतलो पयलो मनीस, जेन्ना वैफा सांगेम न्यूज चॅनलाचेर आमी कितलेशे आरोप ह्या बुंडा वरकाचेर घातले, विचुंद्रेच्या लोकांनी ज्या तरेन गाळयो मारल्यो, सरपंच ह्या नात्यान जेन्ना जनता पळयता, नेत्रावळीचीच आमी उलयना, सांग्यार आसा गोंयच्या लेवलाचेर जेन्ना हे न्यूज पळयता, जाल्यार सरपंच ह्या नात्यान बुंडा वरकान ह्या न्यूजाक रिएक्ट करपाक जाय आसलें की फटिंगपणाचो सरपंच, कमिशनाचो सरपंच, लोक बुरशी बुरशी गाळी मारता. बुंडा वरकान प्रसार माध्यमाच्या माध्यमांतल्यान क्लियर करपाक जाय आसलें की आपणे ही कर्मां केल्या काय ना, आपणाचे जे आरोप आयल्या तितूंत कितली रियलिटी आसा. आयज सुद्दां बुंडा वरक एक शब्द भायर काडना. सो ह्या सगळ्या घडामोडी वयल्यान सांगपाकच नाका की ह्या मनशान चोरी केल्ली आसा, फटिंगपणां केल्ली आसा, कमिशन घेतलेलें आसा. हे सगळें प्रूव जाता. आयज आमी ह्याच खातीर तुमचे मदीं आयल्या की सांगे भागांनी 7 पंचायत क्षेत्रांनी जे सद्याक सरपंचाचो वावर आसा, ह्या वावरां भितरच आमी नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच बुंडा वरकान गेल्या 2 वर्सांक नेत्रावळीचो डेव्हलपमेंट किंवा ज्यो सरकाराच्या आदारान ह्या गांवांक नेत्रावळी खातीर ज्यो स्किमी आयल्यो, ह्या स्किमींतल्यान गरिबांक कितलो फायदो बुंडा वरकान करून दिलो, ह्या खातीर आमी तुमचे फुड्यान चर्चा घेवन आयिल्ले आसा. पयले सुवातेर आमी बुंडा वरकान केल्ली कामाचो पाडो वाचलाच की प्रत्येक कामा भितर जे टेंडरींग जालें, जे रस्ते नवे बांदपाचे आसा किंवा गटारां बांदलीं, रस्ते कॉन्ट्रॅक्टराच्या आदारान कामां सुरवात जाली, डांबर पडलो, गणपती विसर्जनाची शेड, प्रत्येक जाग्यार बुंडा वरकान कमिशन हें घेतलेलें आसा आनी प्रूफ जाता. कामां जेन्ना व्हांवून गेलीं तेन्ना सरपंचाचो मेन जो रायट आसा की कॉन्ट्रॅक्टराक जाप विचारप, तेजी बिलां पास करप ना. पूण हे बुंडा वरकान दोळे धापले, कानार हात दवरलो आनी पयशे मेळटा म्हण ही बिलां पास करून दिली. बुंडा वरक उलयना. सो आयज आमी जे कॉन्ट्रॅक्ट किंवा जी डेव्हलपमेंटाची कामां नेत्रावळी पंचायतींनी आयलीं, ज्या खातीर बुंडा वरक उलयना, हे आमी कितलेच फावटी उलोवन दाखयलें. नेत्रावळी पंचायतीचे पंच वॉर्ड नंबर 2 राखी नायकान एप्लिकेशन मूव केलां की चवकशी जावनी. जे पयशे दिले तेजे चवकशी बसोवची, SITची मागणी केल्या.
सो हे सगळे पळयता आसतना आतां आमी येवया जे सरकाराच्या माध्यमांतल्यान गांवां खातीर आयिल्ल्यो स्किम्यो. पयले सुवातेर जी फूड सिक्युरिटी एक्ट भारत सरकाराच्या अंतर्गत जे गरीब लोकांक जेंची येणावळ 50,000 सकयल आसा अशा लोकांक जे तांदूळ मेळटा फुकट ते तांदूळ सुद्दां ह्या बुंडा वरक आनी तेजी घरकान्न सविता बुंड वरक हेणी गरिबाचे तांदूळ गरिबांक मेळपाचे सोडून फटींगपणांनी जे इन्कम आसा 50,000 सकयल दाखोवन ह्या फॅमिलीन हे तांदूळ सुद्दां आयज गरिबाचे पोट मारलेले आसा. कोणे बुंडा वरकाक हे इन्कम सर्टिफिकेट हे कमी करून दिले हो सुद्दां प्रश्न आसा, चवकशी जावपाक जाय. पूण जेन्ना आमी कागाळ सिव्हील सप्लायाक केली बुंडा वरकाचे रेशन कार्डच कॅन्सल जालें, फायन आयज दिवपाचें आसा. सो हे आमी कित्याक तुमकां सांगता, एक सरपंच ह्या नात्यान गांवच्या ह्या पयल्या मनशान गांवच्या गरिबाक मदत करपाक जाय आसली. पूण आयज बुंडा वरक गरिबाचें पोट मारता, तेजी घरकान्न ह्या कामा भितर इनवॉल्ड आसा. सो आयज आमी दुसऱ्या स्किमीचेर उलोवया. प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना सांग्या खातीर 4 पंचायतींनी 4 गांव सिलेक्ट जाले. आमी विचुंद्रेच्या ह्या गांवचेर उलोवया जे नेत्रावळी पंचायत क्षेत्रांत येता. बुंडा वरकाचो वाड ज्या वाड्यांतल्यान बुंडा वरक निवडून आयलो, आयज 1 बाय 1 जेन्ना आमी पेपराक भितर सरता, जे पेपर आसा तितूंतल्यान स्टडी करता जाल्यार बुंडा वरकाची टप्प्या टप्प्या फटींगपणां दिश्टी पडटा. ज्या लोकांनी विचुंद्रेच्या बुंडा वरकाक पंच म्हण निवडपाक मतां मारली, देवाच्या आदारान बुंडा वरकान एक विश्वास लोकांक दाखयलो की गरीब लोकांक आपूण निवडून आयले नंतर पळयतलो. जे देवस्थान आसा ते बांदकाम करपा खातीर बुंडा वरकान सांगलें की आपणाक मतां मारा, आपूण देवस्थान बांदपा खातीर मदत करता, ही उतरां. आनी आयज बुंडा वरक नेगार गेला. जे गरीब आयज बुंडा वरका कडेन आपलो पंच म्हण पळयता, गांवचो सरपंच म्हण पळयता, बुंडा वरकान फाटल्यान सुरी मारलेली आसा. फटींगपणां. प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेच्या अंतर्गत जे 2,39,00,000 विचुंद्रे गांवांक मेळ्या, ह्या खातीर हो पयसो विचुंद्रेच्याच गांवच्या लोकांचो. ह्या विचुंद्रेच्याच लोकांक हे पयशे वाटपाक जाय, गांव डेव्हलप करपाक जाय. सो आयज आमी बुंडा वरकान केल्ली फटींगपणाचे 1 बाय 1 जेन्ना उलयता जाल्यार बुंडा वरकान ह्या गांवच्या लोकांक फटयल्ले आसा. जेन्ना प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजने खातीर जेन्ना कमिटी काडपाची जाली तेन्ना गांवच्या लोकांक न सांगता ह्या बुंडा वरक नेत्रावळी पंचायतीची ग्रामसभा बोगस केली. पेपर आमचे कडेन आसा, कायदेशीर पेपर जे आमी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांतल्यान जे पेपर बुंडा वरकान दिले आनी ज्या पेपरांतल्यान बुंडा वरकाची फटींगपणां कळ्ळी, ह्याच खातीर आमी म्हणलां की बुंडा वरक आयज एक कमिशनाचो सरपंच, फटींगपणां करपाचो सरपंच किंवा गांवच्या लोकांक नाडपाचो सरपंच अशी कितल्योश्यो उपाधी मेळिल्ल्यो आसा. ही ग्रामसभा 27 तारखेची ग्रामसभा, ही ग्रामसभा जालीच ना. गेल्या नेत्रावळीच्या ग्रामसभेक आमी हो प्रश्न विचारलो हे ग्रामसभेचे बद्दल की मिनिट्स वाच गेल्ले ग्रामसभेचे. 27 तारखेचे ग्रामसभेचे जे तुवें रिकॉर्डार हाडलां, जे पंचायती भितर आसा ते बुकांनी ते वाच. तो म्हणटा की 27 तारखेची ग्रामसभा जाल्ली ना. जाल्यार ह्या ग्रामसभेच्या आदारान जी स्कीम पास जाली, जे पयशे लोकांक वाटले, जी कमिटी काडली, ही सगळी फटींगपणाची आसा. ह्या ग्रामसभेक गुरुदास गांवकर म्हणून विचुंद्रेचो एक शेतकार भावाक नेत्रावळी पंचायतीचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह केलो. नेत्रावळी पंचायतीक 7 पंच, पूण ह्या बुंडा वरकान 8वोय केलो. ही फटींगपणां. आपूण चेअरमॅन अशोक गांवकर वेल्लेचो हेका उपाध्यक्ष केलो, भाशी लक्ष्मणीक सचिव केलो. तशेंच ह्या कमिटीचेर जितले जाण आसा, घोव आसा जाल्यार बायलेक पयशे, बायल आसा जाल्यार घोवाक पयशे. जे प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेचे अंतर लायवूड एक्टिविटी खातीर जे बेनिफिशरीचे लिस्ट काडले, त्या लिस्टार बुंडा वरकान आपल्याक जाय जाय ते मेजून काडले. बुंडा वरकान आपल्या घरकान्नीक ह्या स्किमी भितर हे जे लिस्ट आसा, 4था आनी 5वो नंबर
ह्या लिस्टाचेर बुंडा वराकान आपले नाव घातले जे सरपंच ह्या स्किमी भितर बसना। बुंडा वराकान ह्या स्किमी भितर आपलो एड्रेस हाऊस नंबर 103 आणि मेस्तपण हो बिझनेस दाखयलो फटींगपणाचो आणि 25,000 रुपया आपल्या अकाउंटाक घेतले जे गरीबाक मेळपाक जाय असले। त्याच्या फाटल्यान त्याची घरकान सविता बुंडवरक हे बायलेन कास्ताद फटींगपणा केल्या घोवाच्या आधारान। घोवाचे घर नंबर 103 पण ह्या 25,000 लागून सविता बुंडवरक आणि बुंडा वरकान गांवच्या लोकांक जे पैसे मेळपाचे असले हे पैसे मेळपा खातीर 136 नंबर व बनावटी घर नंबर दाखयलो। घोव बायला एक घराक आसपाक जाय, एकूच घर नंबर आसपाक जाय, पण ह्या 25,000च्या लालचीक जे आमी लालच म्हणटा की गरिबांचे पैसे कशे तरेन हडप करप ह्या खातीर दोगांनी फटींगपणा करून 25-50,000 आपल्या अकाउंटाक घेतले। कार्पेंटर हो फटींगपणाचो बिझनेस दाखयलो मेस्तपण। तेजे उपरांत रजनी गांवकर जे साजिणचे पंच जेका वेल्लेचो वेल्ले हो एड्रेस दिलो आणि पैसे रजनीक दिले तेही मेस्त जाले। अशोक गांवकर ह्या मनशाक सांगना आसतना अकाउंटाक पैसे घातले तेकाही मेस्त केलो। मारियो फेर्नांडीस हो गव्हर्नमेंट सर्वंट ज्याला सिव्हिल सप्लायची आउटलेट आसा ह्या मनशाक भाजी विक्रेता केलो। पैसे एका लागू जायना गरीबाक हे पैसे मायक्रो बिझनेस लँडलेस ज्या ह्या लिस्टार आसा त्या लिस्टा वयल्या कितलेशे जाणांक घोव आसा जाल्यार बायलेक पैसे, बायल आसा जाल्यार घोवाक पैसे। कॅशर जे एक बँकेक कॅशर आसा तेजे नावळ आसा तेका पैसे दिले। जितले गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा तांकां सगळे मेस्तपण दाखोवन पैसे दिले। हे ह्या स्किमी भितर हे जो मायक्रो बिझनेस आसा तांकां हे लागू जायना। विचुंद्रे गांवाक केस मारपी आसा म्हाले, विचुंद्रे गांवाक भाजी विक्रेते आसा, विचुंद्रे गांवाक नाल्ल वेवसाय करपी आसा, विचुंद्रे गांवाक जे च्याची दुकानां आसा ते आसा, विचुंद्रे गांवाक जेणे कोणी पापड लोणचे घालपाचो व्यवसाय केला तांकां पैसे मेळटा, कोण ब्युटी पार्लर आसा तांकां पैसे मेळटा, जे कोण अपंग आसा बिझनेस करपाक सोदता तांकां पैसे मेळटा, जे कोण SC आसा तांकां पैसे मेळटा, जे कोण विडो बायले आसा, कोण सान्नीचो धंदो करता, कोण मल्लां करता हांकां पैसे मेळटा। आनी ह्या स्किमीच्या हितूक ज्या ह्या सर्क्युलरा भितर बरयलां जे 25,000 हे गरीबाक दिवपा खातीर मायक्रो बिझनेस हे रिटर्न घेवपाचे ना। ह्या गायडलायन्सा भितर जी विडो आसा जिका घोव ना, जे अपंग आसा, जे एकदम गरीब आसा, जे कोण SC आसा तांकां हे 25,000 रुपया दिली नंतर रिकवरी ना हितून बरयल्ले आसा। सो आयज बुंडा वरकान जी चालायकी केल्या ही चालायकेक म्हाका दिसना बुंडा वरक एकटो आसा। बुंडा वरकाक ह्या हितूक सपोर्ट केल्लो वता कित्याक पयशे चड आसा 2,39,00,000। बुंडा वरकान वयली मलाई खाल्या पूण जी मोठी मलाई आसा ती कोणाक मेळपाची आसा कित्याक प्रश्न होच येता की खुर्ची जेन्ना हाल्ल्या जाल्यार फाटल्यान सपोर्ट कोण दिता। गोंयचे लोक आयज बोट दाखयता नेत्रावळी पंचायतीच्या सरपंचाचेर बुंडा वरकाचेर की फटींगपणां धरल्या। जे प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेची वॉटर शेडीची कमिटी काडली तितूंतल्यान ताका देंवयलो बिश्टच देंवयली ना, एलिगेशनां लागली, सिरियस एलिगेशनां, फॉर्जरी, फटींगपणां। आनी आयज आमी तुमचे मदीं अनेक फॉर्जरी बुंड्या वरकाची घेवन आयिल्ले आसा। जे कोण विचुंद्रेचे भाव आमकां पळयता एक विश्वास तुमकां आमी दिता जितले दाखयतले ते खरे आसतले, फटींगपणां हितूंक कांयच आसची ना। आनी ह्या भितरच जी लिस्टां आमी घेतल्या 25,000 रुपयाची हे पैसे तुमच्या गरीब बायलांक, गरीब जे कोण SC बांधव आसा, गरीब जे कोण जांकां हे बिझनेसा अंतर्गत पैसे मेळपाक जाय तांकां न दिता बुंडा वरकान आपल्या खाजगी मनशांक दिल्या। रजनी सारक्या वेल्लेच्या साजिणच्या सरपंचाक दिल्या, कितें कमी आसा? रजनी आयज पॉश खंय तरी कुर्चड्याक रावता, रजनी गेल्या फावटीचे सरपंच आनी अशा मनशाक ह्या गरीब लोकांक आयिल्लो पयसो हो बुंडा वरक आपल्या बायलेक दिता फटींगपणांनी आनी रजनीक दिता। पूण तांकां तरी लज आसपाक जाय, जांकां लोकांनी इलेक्ट केले, जी लोकांची सेवा करपा खातीर ह्या मनशांक तरी लज आसपाक जाय पैसे घेवपा खातीर। रजनीक दिला ते दिले, रजनीच्या घरच्या मनशाक सुद्दां पैसे कित्याक दिले बुंडा वरक?
गांवांत कितल्योशे तुज्या विडो बायले आसा जांकां घोव ना तांकां आदार दिवपाचो, SC लोक आसा, गरीब लोक आसा, जे कोण भाजी विकता, बटाटा विकता, कोण नाल्ल विकता, कोण म्हाले आसा, मेस्त आसा मरे तुज्या गांवांत जे तुवें फटींगपणांनी मेस्त दाखयले, मेस्त आसा. आयज जेन्ना मेस्ताक हे पयशे मेळपाक जाय, गोकुळदास च्यारी गरीब ताका डायरेक्ट पयशे मेळटा, ताका एक आधार सरकाराच्या माध्यमांतल्यान हे प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजनेच्या अंतर्गत जे आमलेटीचो गाडो घालून श्रीकांत आसा ताका पयशे मेळटा, जो पाणू आसा अपंग आसा पांयान ताका सारके ना ताका पयशे मेळटा, कितलेश्यो विडो बायलो आसा तांकां पयशे मेळटा. कोणाक पयशे दिले? रजनी सारख्या जे सरपंच जावन गेले, जे आयज आरामशेर कुर्चड्याक रावता ताका पयशे दिले, तेजे घरच्यांक पयशे दिले. मारियो फेर्नांडीस हो गव्हर्नमेंट सर्वंट ताका पयशे दिले. ज्या लिस्टार एक कॅशियर आसा, जो वेल फायनान्स आसा ताका पयशे दिले. कितें लज दिसपाक जाय. आनी बुंडा वराक एकटो ना, बुंडा वराका सपोर्टाक लेफ्ट आनी रायट आसा, कित्याक बुंडा वराकान खाला ती मलाई. मेजर पार्ट उरला 2,39,00,000 हो पयशे कमी न्ही, हो मोठो आंकडा आसा. आनी ह्या खातीर ही फटींगपणां केल्ली ही कमिटी जेन्ना फटींगपणाची घडोवन हाडल्या, सांगे पोलीस स्टेशना भितर राखी नायकान केस दिल्या, हेची चवकशी जावची. हे सायनी कोणी मारल्यो, हे शिक्के कोणी मारले, वयर हांगा जो सेक्रेटरी आसा तो कोण, खंय कमिटी जाली. ह्या खातीर सांगे पोलीस स्टेशनार आयज बुंडा वराकाचेर खंय तरी FIR जावपाक जाय, अरेस्ट जावपाक जाय. कोण सपोर्ट करता? आयज आमी समज केल्ले, आयज आमी अरेस्ट जाता आसले, पूण येदी व्हडली ग्रामसभा बोगस जाली, शिक्के मारले, हे सगळे जाल्ले आसतना येदी व्हडली कमिटी काडून पयशांचें आवंटन जालें, पूण आयज सांगे पोलीस स्टेशनात चवकशी जावन FIR जायना, टायम पास केल्लो वता. सो आयज आमी मागता, अनेक फॉर्जरी आमी बुंडा वराकाची तुमचे मदीं घेवन आयल्या आनी सिरियस आसा. जे गांवच्या लोकांक ज्या तरेन बुंडा वराकान मदत करपाक जाय आसली, पयशे बुंडा वराकान बायलेक मेस्त करून घेतले, 136 नंबर हो बनावटी घर नंबर दिवन पयशे घेतले. आतां बुंडा वराकान अनेक चालायकी केल्ली आसा. 50,000 जपय मारल्या. सेल्फ हेल्प ग्रुप, ह्या लिस्टार पयलो ग्रुप तुमकां दिसता तो विठोबा सेल्फ हेल्प ग्रुप. आनी डेट पळया रजिस्ट्रेशनाची केन्ना ती, आनी पयशेय बीन अकाउंटाक आयले. हो विठोबा सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे बद्दल आमी कित्याक उलयता ते आमी मागीर उलोवया. पयलीं आमी तुमकां दाखयतले की जो ग्रुप ह्या लिस्टार आसा आनी त्या लिस्टा वयल्यान ज्या ग्रुपांतल्यान बुंडा वराकाची घरकान्नीन ग्रुप सोडलो तो म्हणल्यार देवरे सेल्फ हेल्प ग्रुप क्रेडिट लिमिटेड. हो पळय तुमकां दिसतलो ह्या जाग्यार तो 10व्या नंबरार आसा. ह्या ग्रुपांतल्यान बुंडा वराकाची बायल रिजायन जाली. बुंडा वराकाची बायल रिजायन जाली आनी बुंडा वराकाच्या घरकान्नीन अनेक ग्रुप तयार केलो. आनी तो ग्रुप बुंडा वराकाच्या घरकान्नीन जो तयार केलो त्या ग्रुपाक बुंडा वराकान लिस्टार सुद्दां पयलें नांव आसा पयशे दिवपा खातीर. हो पळया विठोबा सेल्फ हेल्प ग्रुप. आनी पयशे दिवपाच्या लिस्टार बुंडा वराकान पयलें नांव घातलें पळय, विठोबा सेल्फ हेल्प ग्रुप पयलें नांव. आतां बुंडा वराकान विठोबा सेल्फ हेल्प ग्रुपाक 2 म्हयन्या पयलीं करपा खातीर मान्यता दिली. म्हणल्यार आपल्याक जे खबर आसा तें इनपूट तेणें बायले फुडें शेअर केलें. तेणें सविताक सांगलें की तूं पयलींच्या ग्रुपांतल्यान रिजायन जा. आनी सविताक सांगून बुंडा वराकान विठोबा सेल्फ हेल्प ग्रुप घडोवन हाडलो. पूण ह्या जाग्यार जो विठोबा सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा तुमकां हांगा कळटलें रजिस्ट्रेशन डेट. ह्या ग्रुपाची रजिस्ट्रेशन डेट दिल्या 25/2/2004. 25 फेब्रुवारी 2004. कितली वर्सां जालीं? 20 वर्सां. होच प्रश्न आमी विचुंद्रीकारांक विचारता, होच प्रश्न आमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक उलयता, होच प्रश्न आमी सांग्यावयले जनतेक विचारता, होच प्रश्न आमी सांग्यावयले MLAक विचारता. जितले बुंडा वराकान फॉर्जरी केल्या
बायलेक पैसे दिवपा खातीर घर नंबर 136. थोडे म्हणटा की चुकून हो आंकडो आयलो 136. रजनीक पैसे दिवपा खातीर जो एड्रेस वेल्लेचो गेलो वेल्ल्या सांगली वता की चुकून खंय रॉंग बरयलें. बुंडा वरकान जे पैसे युपीक ट्रान्सफर केले, जे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे नाव आसा चंद्रेश्वर सेल्फ हेल्प ग्रुप, सांगली वता की रॉंग खंय जालें. हे सगळे जे फॉर्जरी जाल्ले आसा तितलेच कशें रॉंग जाता हो प्रश्न आयज व्हॅलीड आसा. जे ज्या जाग्यांनी फॉर्जरी जाल्या, अकाउंटाक पैसे गेल्या, त्या जाग्यांनी आयज सांगली वता चोरी धरली नंतर की मिस्टेक जाली. अरे फटिंगपणां ज्या जाग्यार जाली, अकाउंटाक पैसे ज्या जाग्यार पावले आनी आमी जेन्ना चोरी धरली तेन्नाच फटिंगपणां जाली. अजाप. आनी ह्याच खातीर आमी म्हणटा ही फटिंगपणां मुद्दम केल्या. जेन्ना आमी उयफा सांगेम न्यूज चॅनलांनी फटिंगपणां धरली जाल्यार सांगली वता की मिस्टेक जाली. आतां ही केदी व्हडली मिस्टेक आनीक तुमकां दाखयता. मिस्टेक जाल्ली ना, जाणून बुजून करपाक लायलें आनी केलें. कित्याक हे लिस्ट कोणाच्याच हातीक लागचें ना, पूण उयफा सांगेम हो न्यूज चॅनल ह्या लिस्टा सकत बुंडा वरकाक जेन्ना नागड केलो कायद्याच्या ह्या चौकटीक की प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना कितें, सगळे अजाप जाले. सगळे भितरले कारस्थानां भायर पडलीं. आतां मोठें कारस्थान जो विठोबा सेल्फ हेल्प ग्रुप आसा हो रजिस्टर 25/2/2004 केला. आतां आमी विचुंद्रेच्या लोकांक तोच प्रश्न विचारतले की बुंडा वरकाचें लग्न केन्ना जालें. बुंडा वरक ह्या सविताचे कडेन लग्न केन्ना जालो, 2004 जालो काय खंयची डेट. पूण ह्या लिस्टार जे बुंडा वरकाच्या घरकान्नीन जो ग्रुप केलो ती डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन दिल्या 25 फेब्रुवारी 2004. म्हणल्यार केदी मोठी फॉर्जरी ह्या बुंडा वरकान आनी सवितान केल्या पळय. तांकां खबर आसलें की हे लिस्ट कोणूच पळोवची ना, ह्या खातीर दोळे धापून डेटी घातल्या. पूण बुंडा वरक आयज जाका आमी प्रश्न विचारता, अरे जेन्ना सविता कडेन तूं लग्न जालो किंवा हो ग्रुप तुवें तयार केलो 2004, सविता ही देवऱ्या रावताली काय आपल्या आवयच्या घरा रावताली वाड्या, हे क्लियर कर. कित्याक पयशा लागून तुवें सविताक 136 नंबर घर नंबर फटिंगपणाचो केलो आनी 25,000 सविताच्या नांवार तुमच्या अकाउंटाक आयले. आनी आयज विठोबा सेल्फ हेल्प ग्रुप 25/2/2004 दाखोवन तुवें बायलेच्याच नांवान आनेक सेल्फ हेल्प ग्रुप तयार केलो. कित्याक सेल्फ हेल्प ग्रुपाक 20 जाणांक विचुंद्रेच्या गांवां भितर पयशे दिवपाक जाय. तुका खबर आसलें 2 म्हयन्या पयलीं तुवें हो ग्रुप तयार करपाक लायलो. जो ग्रुप तयार जालो 25/2/2024. पूण तुवें जाणून बुजून ह्या लिस्टार डेट घातली, ती आमी तुमकां दाखयतले. ही डेट 25/2/2004 आनी हे पयशे सुद्दां फटिंगपणांनी तुमी तुमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या अकाउंटाक घेतले. आनी हे करपाक कारस्थान बुंडा वरक. नाजाल्यार कित्याक बुंडा वरकाची बायल ग्रुप एक सोडटा आनी नवो ग्रुप तयार करता. जो नवो ग्रुप तयार करता त्या ग्रुपाचें नांवूच पयलें लिस्टार. हे पळय, कित्याक घोव चेअरमॅन ह्या वॉटरशेडीचो कमिटीचो घोव चेअरमॅन, घोवाक खबर आसा की पयशे ग्रुपांनी दिवपाचे आसा. ह्या खातीर बुंडा वरक आपल्या घरकान्नीक सविता बुंडा वरकाक सांगता तो ग्रुप तूं सोड, नवो तयार कर. आनी नवो तयार करून जे मेंबर आसा ते भितर घातली नंतर आपूण तुका 50,000 दिता. आतां ते मेंबर कोण आमी तुमचे कडेन लिस्ट घेवन येवपाचे आसा. पूण जी फटिंगपणां आसा पयशाक लागून बुंडा वरक आयज कितेंय करता. पयशाक लागून बुंडा वरकान आपल्या घर नंबर सुद्दां बायलेक चेंज करून दिलो 136. पयशाक लागून आयज बुंडा वरकान जो सेल्फ हेल्प ग्रुप विठोबा रजिस्टर जालो तो 25/2/2004 रजिस्टर केलो. जेन्ना बुंडा वरक लग्न सुद्दां जाल्लें ना, हे सविता विचुंद्र्याक ह्या देवऱ्याक सुद्दां आयल्ली ना. आनी बुंडा वरक आपल्या घरकान्नीक जो सेल्फ हेल्प ग्रुप तयार करपाक लायता तेजेर डेट आसा 25/2/2004. फटिंगपणां आयज धरल्या. ह्या चोरान जी चाप्टरगी खेळ्या, ह्या विचुंद्रेच्या लोकांक हो पयसो मेळपाक जाय आसलो. कित्याक रे बुंडा वरक
तुज्या बायलेक तुवें 2 म्हयने पयलीं हो ग्रूप तयार करपाक लायलो आनी 2 म्हयन्यांनी जेन्ना 50,000 डेपोजीट केले अकावंटाक, जाल्यार विचुंद्रेच्या बाकीच्या लोकांक बायलांक कित्याक सांगली ना की ग्रूप तयार कर, आमी तुमकां पयशे दिता. हे पयशे विचुंद्रेच्या गांवचे. तुज्या बायलेचो समज ग्रूप 2 म्हयन्या पयलीं तयार जाता आनी 50,000 तुमच्या अकावंटाक वता, जाल्यार विचुंद्रेचे बाकीचे जे लोक आसा, ज्यो बायलो आसा, तेंचे ग्रूप कित्याक तयार केल्ले ना? म्हणल्यार डायरेक्ट आमी जे उलयता, तूं मलाई खा, आनी जे भितरले जे सगळे 2,39,00,000 आसा, हे 39 लाखाचेर 2,39,00,000 कोणाची तरी नजर आसा. हे पिक्चर क्लियर जालां. बुंडा वराका जेन्ना फटींगपणां धरलीं, बुंडा वराकाचो सपोर्ट दिल्लो आसा फाटल्यान, खुर्ची तुजी सेफ आसा, जाल्यार हो सपोर्ट कोण दिता? आमी पिशे जे उलयता ते पिशे जाल्या, पूण चोरता ते हुशार जाल्या. बुंडा वराकाक आयज खंय तरी सजा जायना. काल तुमी जाणा आसतले की बक्षी म्हण एक एक्टराक, निलकंठ हळदणकराक फक्त कितें म्हणली म्हूण अरेस्ट केलो. पूण ह्या बुंडा वराकान एक बायल मनशेक जी फोर्थनायट मिटिंगेक तोपता म्हूण धमकी दिली, आर पार करता, जाल्यार सांग्या वयलें पोलीस स्टेशन आयज बुंडा वराकाक अरेस्ट न्ही, आपोवणें सुद्दां धाडना. एक निलकंठ हळदणकर जो गोंयच्या कॅबिनेटाक मिनिस्टर म्हूण आसा, तेका बक्षीन फक्त खंय कितें तरी म्हणलें म्हूण तेका अरेस्ट केलो. जाल्यार आयज एक बायल मनशेक जे कायदे आसा, त्या कायद्यांतल्यान समज रस्त्या वयल्यान कोण वता, फक्त एक शिवण मारली जाल्यार अरेस्ट जाता. जाल्यार जेन्ना एक बायल मनशेक तोपता म्हणलें, ग्रामसभेक तेज्या ज्या फोर्थनायट मिटिंगेक तेजो इन्सल्ट केलो, कित्याक अरेस्ट जायना बुंडा वराक? खुर्चेक सपोर्ट आसा फाटल्यान, कितेंय कर, सांबाळटा आमी. सो आयज ह्या ग्रामसभेची जी बोगस सगळी प्रतिक्रिया जाल्ली आसा, हे करपा खातीर जी फॉर्जरी जाल्ली आसा, ह्या खातीर बुंडा वराक आयज अरेस्ट जावपाक जाय आसलो. पूण आमी ज्या तरेन बुंडा वराकाचे कारनामे 1 by 1 जेन्ना तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा, बुंडा वराक सेफ आसा. आनी हेजे वयल्यान विचुंद्रेच्या लोकांनी चिंतपाक जाय की बुंडा वराकान केल्लीं कर्मां कोण ही धापता, कोण वाचयता, कोण ताका सपोर्ट दिता. चिंता तुमी. आयज जेन्ना चोरी धरल्या सगळे तुमची मदीं आसा, जाल्यार बुंडा वराकाचेर एक्शन जायना. सो आयज आमी तुमचे मदीं अनेक फावटी ही डिटेल घेवन आयिल्ले आसा. जे 2,39,00,000 रुपया विचुंद्रेच्या गांवाक आयल्या, हे विचुंद्रेच्याच लोकांचे, गरीब लोकांक. आनी हे पयशे जेन्ना तुमकां मेळपाक जाय, आमी जेन्ना ही कमिटी दाखयली फटींगपणाची, ह्या कमिटीच्या आधारार बुंडा वराक आनी बुंडा वराकाचे लेफ्ट आनी रायट जे सपोर्ट दितात, हे 2,39,00,000 नजर दवरून आसले. आयज आमी तुमकां उजवाड दाखयला म्हण कळ्ळां. जशे भाशेन ह्या ग्रुपाक 2004 म्हूण दाखयलो, कित्याक पळोवपी कोण ना. लिस्ट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक गेले, कोण पळयना आशिल्लो. पूण आयज आमी जेन्ना काडलां, तुमकां दाखयता म्हूण कळ्ळें की बुंडा वराकाच्या घरकान्नीन सविता बुंडो वराकान ह्या ग्रुपाचे पयशे घेवपा खातीर जो ग्रूप रजिस्टर म्हूण हांगा डेट दिल्या, ती 25/2/2004, जेन्ना बुंडा वराकाक लग्न सुद्दां जाल्लें ना. सविता म्हाका दिसता तेन्ना आवयचे घरा आसले, पूण ग्रूप रजिस्टर केलो बुंडा वराकान. सो चिता, चोरयो फटींगपणां ज्या तरेन हो बुंडा वराक हांगा गेमी करपाक लागला पयशांक लागून, आयज तुमी दोळे उक्ती करपाक जाय. सो आयज आमी मागता इतलेंच, ते बावडे भारती नायकाक खंय खुर्चे वयल्यान देंवयले. ते खंय जे क्वॉरीज आसा, जी फॅक्टरी आसा, ह्या फॅक्टरी कडल्यान जेणे कोणें लेफ्ट रायटान ताका सांगलें की म्हयन्याचें जें कितें येणावळ फॅक्टरी कडल्यान तेंची ज्यो इलिगॅलिटी आसा, तेंचेर बोट दाखोवन पयशे मागपाक जाय. जेन्ना लेफ्ट आनी रायट प्रेशर घालपाक लागलो की म्हयन्याचें येणावळ मेळना, भारतीन सांगलें की असले पयशे आपूण मागना. आपूण क्वॉरी कडेन पयशे मागना, फॅक्टरी कडेन पयशे मागना. हे आपल्याक जमना. ह्या खातीर बायल मनीस म्हूण ताका सॉफ्ट टार्गेट केलें. एक बायल मनीस रेस्पेदान जेन्ना म्हणटा की आपूण हे पयशे मागना, क्वॉरी कडेन मागना, फॅक्टरी कडेन मागना, पूण लेफ्ट रायटाक पयसो जाय, सॉफ्ट तरेन ह्या बायलेक टार्गेट केलें. जशें राखी नायकाक ज्या फोर्थनायट मिटिंगेक सुरी मारता म्हूण म्हणलें आनी बुंडा वराक आयज अरेस्ट जायना, जे प्रोटेक्शन ताका दिल्लें आसा, तूं कितेंय कर आमी सांबाळटा,
हीच गत आयज भारती नायकाची जाल्या. आयज बुंडा वरकाची कर्मां पेपरांनी दिश्टी पडटा. लोक उलयता हे सगळी फॉर्जरी धरलो कमिटी वयल्यान देवयलो. ही गायडलायन्स आसा, हे गायडलायन्सी वयल्यान जितली कामां बुंडा वरकान केल्या ही सगळी फटींगपणाची आसा. सापडलो कमिटी वयल्यान देवयलो. आयज जे प्रोजेक्ट गांवांनी येयले तेजे कमिशन घेत म्हूण कमिशनाचो सरपंच म्हूण नांव पडलां. पूण बुंडा वरकाची खुर्ची सेफ फाटल्यान आदार दिल्लो आसा, सपोर्ट दिल्लो आसा. पूण एक बायल मनीस भारती जी आयज आपूण जी कामां करना तेका लागून तेका खुर्चे वयल्यान देंवपाक पडलें. आनी एक आवाज आयलो की पंचांनी नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडलो. दिसना आमकां की सांगे तालुक्यांत ज्यो पंचायती आसा कोणाकच डॅरिंग ना की कोणाकच देंवोवपाक. जो पावर आसा, जे लेफ्ट रायट आसा तेंकां समज दिसलें की आमचें जें येनावळ बंद जाता जाल्यार त्या पंचायतीचें नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडपा खातीर फक्त प्लॅनिंग केल्ली वता. आयज विचुंद्र्यांतल्या गांवांतल्यान बुंडा वरकाच्या खुर्चेच्या आदारान हे पयशे मेळटा लेफ्ट रायटाक. म्हण बुंडा वरप सेफ. कितलेंय तूं कर, कितेंय कर, चोरी कर, कितेंय फॉर्जरी कर, बुंडा वरक सेफ. कित्याक इन्कम जनरेट जाता खुर्चेच्या आदारान लेफ्ट रायटाक मेळटा. पूण हेच समज उग्या पंचायतीच्या सरपंचान भारती नायकान केल्लें आयज भारतीची खुर्ची सेफ आसली. पूण एक बायल मनशेन ह्या समाजाक जेन्ना करेक्टली काम करता तेन्ना क्वॉरी कडल्यान कमिशन हाडपाक ताणें मना केलें. ज्या फॅक्टरी कडल्यान कमिशन हाडपाक ताणें म्हणलें की आपणाच्यान हें जावचें ना मागपाक, समतेच खुर्चे वयल्यान देंवयलें. कित्याक लेफ्ट रायटाचो पावर की पंचांक सांगलें की तुमी नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडपाक जाय. पूण नेत्रावळी पंचायतीचे पंच हाडटा काय कितें? ना हाडचे. कित्याक पावर जो आसा लेफ्ट रायटाचो तांकां अशें सांगलां की बुंडा वरकाक देंवोवपाचेंच ना. कित्याक बुंडा वरका बरोबर बाकीचे ते मोजके साथीदार आसा तांकां ही मलाई मेळटा दिसता म्हाका. पूण आमी सगळ्याकच ब्लेम करची ना. नेत्रावळी पंचायतीच्या पंचांक थोडे मोजके आसा जे मलाई खावपा खातीर कॉन्ट्रॅक्ट मेळटा. आनी ह्या हातूंतल्यानच आयज चल्लां ते फक्त पिक्चर दाखोवप वेगळें आनी पिक्चर जे दाखयता तितूंतल्यान किरदार वेगळे आसा. पिक्चर दाखोवप सत्याचें पूण फाटले सायडीच्यान चोरपाचें चालू आसा. हेच कारण 9,70,00,000 हो जो आंकडो आयज सांग्या खातीर आयिल्ले आसा. एलिगेशन आसा नेत्रावळी पंचायतीच्या सरपंचाचेर, बुंडा वरकाचेर. एलिगेशन आसा वाडेच्या सरपंचाचेर. एलिगेशन आसा रिवण पंचायतीच्या सरपंचाचेर. एलिगेशन आसा कावरे पिल्ल्या सरपंचाचेर. कित्याक ही प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना आसा, हे जे गायडलायन्स आसा ह्या गायडलायन्साच्या आदारार पयशांचें आवंटन जाल्ली ना. आपणाक जाय तशें हे खंय तरी व्यवहार जाला. हे सगळे भितरल्यो भानगडी ज्यो आसा जाल्यार ह्या 4 पंचायतींतल्या सरपंचाचेर पयलीं एक्शन जावपाक जाय आसली. पूण एक्शन कोणाचेर जाता? भारती नायक उग्या पंचायत क्षेत्रांत. ज्या भारतीन आयज ह्या 2 वर्सां भितर कितलेशे प्रोजेक्ट हाडले आनी नाल फोडल्या. आयज उग्या गांवाक जे प्रोजेक्ट आयल्या पेपरांनी आसा आनी ह्या खातीर फक्त सॉफ्ट टार्गेट केलां. एक बायल मनीस जें कितें हें नावळ सांगली हाडपा खातीर भारतीच्यान तें जायना. ह्या खातीर सॉफ्ट टार्गेटा वयल्यान भारतीक आयज खुर्ची सोडपाक पडल्या. पूण बाकीचे 4 पंचायतीचे बद्दल कितें? बुंडा वरकाक चोरी धरल्या, देंवयला खुर्चे वयल्यान, कमिटी वयल्यान देंवयला, पूण बुंडा वरकाची खुर्ची वचना. वाड्या पंचायतीक बोवाळ पडला पूण सरपंचाक म्हाका दिसता कोण विचारीय ना की भानगडी कितें जाल्यो. रिवण पंचायतीक आयज लोक बोवाळ मारता. जे गरीब आसा तांकां पयशे मेळपाक जाय आसले, मोजके मेळ्ळा. पूण रिवणाचो सरपंच सेफ आसा. पूण जालें कितें? जे आयज इन्कम जनरेट करता आनी लेफ्ट रायटाक दिता ते सेफ आनी जे कोण लेफ्ट रायटाचे सांगणे आयकना ते टार्गेट. ह्या खातीर आमी म्हणलां की सांग्या वयल्या लोकांनी जागृत जावपाक जाय. उयफा सांगे उलयता म्हूण तुमी फटवो नाका. आमी सत्य दाखयता हें जालेंच तुमी स्टडी करा. नाल्यार फाल्यां आमचेर बोटां येतलीं की आमी कमिशन मागता म्हूण. उलयलेय थोडे पूण एक गांवच्या लोकांक आनी सांग्या वयल्या जनतेक आमी सांगपाक सोदता, जे कोण अशें म्हणटा की आमी कमिशन मागता, आमी बिस्कीट गँग न्ही की कॅमेरा लायलो मायनींनी गेले चिरी मारता थंय, धमकी दाखयल्यो आनी पयशे मागले.
आमी बिस्कीट गँग न्ही की ज्या जाग्यार आमचे भाव रेंव काडटा न्हंयची चाळींनी ते पयशे मागपाक आमी गेल्ली ना. आमी बिस्कीट गँग न्ही जे कोरी खडी काडटा त्या जाग्यार आमी भंय दाखोवपाक आमी गेल्ली ना. आमी सत्य दाखयता ह्या गांवचें. आमी बिस्कीट गँग न्ही एकूच दिसाक आयले आनी बुंडा वरकाचोच न्यूज दाखयलो आनी मागीर पत्तोच ना. आमी ह्या गांवचें सूख दूख दाखयता. उदक ना जाल्यार तोय न्यूज हाडटा. शेतांनी गोयरेडे आयल्या तेय न्यूज हाडटा. समज कोणाक रानटी जनावरांनी समज डॅश मारून मेला तोय न्यूज हाडटा. खंय फ्लड जाता, खंय आनी कितें जाता, लायट ना, रेंज ना, हें सगळें आमी दाखयता. आनी ह्या खातीर गांवचो वावर आमी करता. लोकांचे मदीं आमी आसा आनी ह्याच खातीर वी फर्स्ट सांगें ह्या न्यूज चॅनलाक आयज लोक बरे मानान पळयता. सो आमी मागता बुंडा वरकाक कोण वाचयता, कित्याक वाचयता हें तुमी सांगेकारांनी चिंतपाक जाय. आनी आयज एक फॅशन जाल्ली आसा. समज आमी आमच्या भुरग्यांक शिक्षण दिता जाल्यार बुंडा वरकाक ज्या तरेन वाचयल्ली वता हें शिक्षण आमच्या भुरग्यांक दिनाका की जो चोरी करता तोच सेफ. आनी आयज जे इल्लिगलिटी करपा पासून तकली हालयता, भारती नायक म्हणटा की आपल्याच्यान जायना, त्या मनशाक देंवयता. हें समज आमकां भुरग्यांक आमी दाखयत की 2 एग्जाम्पलां की जे चोरी करता तो सेफ जाल्यार भुरगीं आमकां खंय तरी आसतलीं. ह्या खातीर आमी म्हणटा की बुंडा वरका सारके जे नालायक जे कमिशनाचे सरपंच आसा, जे कोण हायर ऑथॉरिटीक दिसना, जेंकां कोण सपोर्ट दिता लेफ्ट रायट, तांकां आमी विचारता आनी कितें जाय देंवोवपा खातीर, कितें जाय? चोरी तरी धरल्या? बुंडा वरकान घर नंबर तरी बायलेचो दुसरो केला. बुंडा वरकान जो ग्रूप आसा लग्न सुद्दां बुंडा वराक 2004 जाल्लें ना. म्हाका दिसता सविता 18 वर्साचें सुद्दां आसपाचें ना तेन्ना जे बुंडा वरकाचें घरकान आसा. पूण बुंडा वरकान फटींगपणांनी आपलो बायलेचो सेल्फ हेल्प ग्रुपूच 2004 केलो. सो हें आमी तुमकां दाखयता. कायद्यान जेन्ना आमी उलयले आनी सिवील सप्लायान बुंडा वरकाचे प्रायोरिटी हावज होल्डाचें रेशन कार्ड कॅन्सल केलें आनी कितें जाय देंवोवपा खातीर? जे गांवाक जे प्रोजेक्ट जाले ते कमिशन जे घेता म्हूण एलिगेशन लागलें, जेन्ना रस्ते व्हांवले, गटारां व्हांवलीं आनी कितें जाय दाखोवपा खातीर? सगळी चोरी तरी तुमची दोळ्यां समोर आसा. पूण कोण वाचयता? प्रश्न होच आसा. परमेश्वरा कडेन आमी मागतले देवा कडेन की आमी सत्य दाखयता पूण जेंकां कोणाक सत्य दिसना तांकां तरी तूं जागे कर. सो आयज आमी इतलेंच मागता वी फर्स्ट सांगें फोरमाच्या माध्यमांतल्यान. कोणाक आमी पर्सनली टार्गेट केल्ली ना. समज कोणी रिवणा पंचायतीचो सरपंच आसा, वाडे पंचायतीचो आसा, कावरे पिल्लाचे आसा, नेत्रावळीचो आसा किंवा उग्या पंचायतीचो, आमी सत्य उलयल्या. तुमी कर्मां केल्या जाल्यार तुमकां तें लागतलें. तुमी केल्ली ना जाल्यार आमी उलयलें तें तुमकां लागचें ना. पूण आमी उलयता तेन्ना आमकांय कायद्याची भंय आसा. देव आमकांय पळयता. नमस्कार, थँक्यू. लायक करा, शेअर करा आनी तुमचे मदीं जेन्ना आमी हे न्यूज घेवन येता सबस्क्रायब करपाक विसरनाका. कित्याक हो न्यूज जो आसा मुखार तुमचे आनी आमचे मदीं वाटचाल करून गांवची सत्य रियलिटी दाखोवपा खातीर उरपाक जाय. देव बरें करूं. थँक्यू.